सरकाराची ट्रेजरी सरकाराचे अस्तित्व जावन आसा ते आयज आमी खंय तरी काँक्रीट जंगल करून म्हाका दिसता जी उध्वस्त करता आनी आयज आमी पळयला तो जेन्ना ह्या बायकिनी बिचार ही जी वॉल म्हाका दिसता आपल्या तेची इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय आनी तेचेर कारवाय जावंक जाय कारण ही जी वॉल घातला ते घालपाक तेंच्यांनी कोणा कडल्यान परमिशन घेतले काय आनी परमिशन घेवन ती परमिशन हांकां मेळोंक शकना ही म्हाका दिसता डिफिकल्टीचेर पळयता आनी अशी कन्स्ट्रक्शन लॉकडावनाचेर म्हाका दिसता आमी पळयता की मोर दॅन 28 कन्स्ट्रक्शनां चालू आसा आनी तितून आमी पळयता की एक मिनिस्टर कलांगूटचो मायकल लोबो जी आमची कलांगूटाची बीच कलांगूट म्हणटा ते म्हाका दिसता कितली वर्सां आमी पळयता थंय लोक आमचे गोंयचे बिचीस गोंयचे आमचे निसर्ग पळोवपाक येतात ते आयज तो अर्बनायजेशन करून सोदता म्हणजे थंयसर बिल्डींग घालप आपल्या खातीर स्वार्था खातीर बिल्डरांचे बोल्सां भरप हॉटेलकारांची बोल्सां भरप होच तेंचो हेतू आनी आयज आमी पळयलां की काल सीएमाचो जो स्टेटमेंट आसा थंय वाचपाक कसो दिसता कारण सीएमान आमची इकोसिस्टम आमी प्रिजर्व करपाचें म्हणटा आनी इकोसिस्टम प्रिजर्व करपाक पयलीं तुमी तुमच्या मंत्र्यांक सांगा तुजें हें करा आनी हें जें असलें काम चालू आसा तें इमिजिएट स्टॉप जावंक जाय आनी स्टॉप जावन सोडून दी ही रिस्टोर करपाची गरज आसा कारण हें ही जागा म्हणटा ही जी बिचीस म्हणटा कोणाच्या बापायची ना ही ही सगळ्या गोंयकारांची आसा आनी थोडे पॉलिटिशियन हितून इनवॉल्व आसात तेंचेर कारवाय जावंक जाय पळोवंक गेल्यार आमी पळयता की बाबा बिचाचेर आतां तुमचे काँक्रीट जंगल जंगलांत आमची झाडां कापून जाली बाकीची तुमी हे सीआरझेडाचे जावं सगळें उल्लंघन करतात आतां तुमी पावले बिचार मेरेन फाल्यां बिचार बिल्डींगे बांदतल्यात हें कितें चल्लां काय सो एज अ सिटीजन ऑफ गोवा हांवें ह्या मुवमेंट हो स्टार्ट केला आयज आयज एनवायरमेंटल डे तितूनसून कोविडाच्या कारणान आमकां चडशा जे निसर्ग प्रेमी आसात जे एनजीओज आसात तांकां आमकां हाडून हांगा प्रोटेस्ट करपाक हें जावंक ना कित्याक कोविडाचे सद्या महामारी चालू आसा आनी आमी ते बाळगतात तेन्ना आमी सुरवात केल्या आनी कोवीड जेन्ना सोंपतले हो मुवमेंट व्हडलो जातलो तो पर्यंत हो मुवमेंट आमी सोशल मिडियाचेर आनी बाकीचे सगळे सोडून पॉलिटिकल हे ते सोडून म्हाका दिसता असल्या हेका सगळ्या लोकांनी गरज आसा येवपाची तुमी पळयलां आसतलें की म्हापशा जेन्ना ग्रावंड जो ग्रावंड आसलो त्या जाग्यार सुद्दां आमी आंदोलन करून म्हाका दिसता आमी ते स्टॉप केल्लेले आसा तेन्ना आयज मागता प्रत्येक गोंयकारा कडेन तुमी जेन्ना बिचार असले कितें कारवाई चालू आसा लोकांची इल्लिगल ती स्टॉप करपाची आयज गरज आसा आयज आमकां गोवा सेव करपाची गरज आसा गोवाचे जे आमची संपत्ती आसा जे आमचे नेचर आसा जे देवान दिल्ले आसा ते आमी आयज स्टॉप करपाची आमकां गरज आसा जे नेचर दिला तेका आमकां प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा आनी हे जे इल्लिगल काम आसा तेका खरेंच आमी स्टॉप करपाची गरज आसा आपले आमी जावंक दिवचे ना कितलोय खंयचोय प्रेशर येवं कितें येवं न्ही हो जो मुवमेंट आसा तो चालू आमी दवरतले तुमी कंप्लेन कंप्लेन केल्या दवर जाले आनी हेच्या फुडें म्हाका दिसता आमी सगळ्या गोंयकारांक जे खरे प्रेमी आसा तेका आमी साथ दिवन जशें आमी पयले की बेळावली जावं आमी म्हापशाचो ग्रावंड तेचेर आसले मागीर म्हादयचो इशू प्रत्येक जाणांनी घेतला तसो हो इशू सुद्दां वेरी इम्पॉर्टंट आसा ना जाल्यार फाल्यां फ्लड आनी कितें येतलें तेन्ना आमी पळोवंक शकना तेन्ना गोवोरमेंटान तेचेर स्टडी करची हें कित्याक जाता आनी तेचेर कारवाई करची सर वाय द काँग्रेस गव्हर्मेंट इज सायलंट ऑन द वांगीमी बीच दॅट आय डोंट नो दीस इज आय कम एज अ इंडिव्हिज्युअल एज अ इंडिव्हिज्युअल आय हॅव अदर ऑथॉरिटी एज अ सिटीजन ऑफ गोवा पॉलिटिकल सोडून बाकीचे जे आसा तेका आमी सतत आवाज उठयला आनी स्पेशली हांवें तरी उठयला आनी खंय पळया ज्या जाग्यार इल्लिगल कामां जाता कारण कितें जाता आमी जेन्ना पॉलिटिकल इशू घेता तेन्ना बाकीचे म्हणटात कितें मागीर
इंडिविजुअल के तुझे स्वतः कंप्लेन केला that thing, but why don't you think so ki being an opposition the congress should take this issue ami daily munta no position ho issue ha to koi karata jena political ani ghetle ho issue jala mai to mai political jata bro ho issue akya goi karata ha takati ho ami issue goi karan kara aaj janga jala aaj 20 ho ami ek ek koita aaj ashe che mokas 28 project chalu aaj amka phone kartat jena ami political ghetat jena kire ata are congress bestat kire tari uteta